Hi guys, good morning. Sugli कशी आहा? I hope so सगळी बरी आहा. म्हणून आज देना चुकली इशारा आहे तुका देना दाखवूंक ना मोठा म्हणजे देना हेटा ओके गो खर्चा लालो तेका लागले कोता ओके गो प्ले जायचं तुमका ही आकुराची भाजी दाखयता ओके कशी करपा ती ही आमगे हाटल्यान शेतानू जाता भाजी न्हू आमगे हाटल्यान शेतानू जाता पूण हे पाटी न्हू शेतान कोण असो नाही हाडपाक बुद्धी येयलो हा शेतान तेका लागून शेतान असो ना गेल्या वर्सा बायन आमी गेलोली ना गेल्या वर्सान बाब जावच प्रेग्नेंट जावच पयलीं बायन हांव गेलोली भाजी हाडपा शेतान चिचोण्या बीन आमगे फुडल्यान शेत आहा न्हू थिंगा बायन तेंची झाडां आहा उली तितूनूय मेळटा पूण तितून हांवें केन्ना चोवना कोण वयता ती काडपाक म्हणून आमगे हिंगा हाटल्यान शेतान केन्ना तुमकां दाखयतलें हांव मागीर थिंग न्हू असली भाजी काडटाय शेतांतली तेका लागून आतां ही भाजी कोत्ताय आमी कोत्ताली पयलीं सो आतां डॅडी स्पेशल आहे राती घालून म्हाका ही भाजी हांव पारूच येयल्या सो तो हितू पावसान वचून ही भाजी घेवन येयला सो आतां तुमकां ती रेसिपी दाखयता ओके सिंपल रेसिपी व्हडलेशें कांय ना आनी सुंगट घालताय तितून टेस्टा तुमकां सुंगट ना जाल्यार तुमी बेश्टीय करूंक जाता ओके पूण गोवन स्टायल कोत्ताय ती सुंगट घालून कोत्ताय सो आतां चोया तेजे इंग्रिडियंट कितें कितें लागत ते ओके भाजी घेयल्या ओके गरम मसाला घेयला 2 कांदे घेयले एक भाजयेक घालपा आनी एक मासा सोय भाजता तेन्ना घालपाक ओके चिली 2 घेयल्या तिखसाणी लागून सुंगट घेयले आनी सुंगटां मीठ लायला आनी दवरला ओके मागीर वॉश करतले आनी सोय घेयल्या सोय भाजपा आनी हळदी पिठो ओके हेंचे इन्ग्रिडियंट सिंपल इन्ग्रिडियंट पयलीं भाजी आतां कातरिता आनी कांदो कातुरता आनी तुमकां मेळटा मागीर ओके भाजी घेयल्या आनी कातुरता ओके कातुरपा न्हू पयलीं सायडीचो पोंच काडला सकयल तेंचे ते मोडून काडटा न्हू ते मातशें उडोवपाचें आनी सिंपल आमी भाजी कातुरताय न्हू तशें बारीक कातुरपाची ती ओके मागीर मेळटा कातूर भाजी बारीक कातुरपा ती मामी येयल्या सो तेक लायला कातुरपा तेन्ना ती कातूर तेन्ना न्हू लाव कशी लागता सो नेक्स्ट टायम न्हू तुमी धुवन न्हू बरी सुकोया ती पुसून घेयाय आनी मागीर कातराय ओके हांवें ती पुसून हाडलेली सो ती लाव लागत न्हू तेक लायल्या कातुरपा सायड बाय सायड सोय भाजता ओके 2 पिलरां तेल घालता सोय घालता ती थोडी जाता न्हू थोडी भाजता सोय सोय भाजता बरी कांदे घालतले कांदे घायला भाजपा त्या हळदी पिठो घालता हळदीचो पिठो घायला भाजता तेन्ना हे भाजपाचें शेतां कितली जाल्या पूण आतां कोण वचनाय थिंगा हारे उदीक लागून ती चिचोन जाल्यार केन्ना चोवंकूच ना कोणाक भाजी काडटा ती सारकी व्हडली येता थिंगा काडून ताका लागून वचो मेळना तो परेजान आयज सकाळी पावसा बारा वचून घेवन येयलो तो सांगलो ओके हे भाजवले मातशें सुटून आतां गरम मसालो घालता तुमच्या प्रमाणे तुमी वयर सकयल करात टीस्पून तूं गरम मसालो सांगोना म्हणटा मागीर तुमकां जाय तितले मागीर तुमी घालपाचो अदमासान अदमासान हांवें घायला हे मातशें भाजपाचें आनी मागीर वांटपाचें हें जालें ओके आतां हांव निवोण दवरता सायड बाय सायड भाजी कोता कशी कोत्ता दाखयता आनी उरल्या उपरांत वांटपाचो कातुरल्या उपरांत अशें जाता ओके आमी ती पुसून ना न्हू तेका लागून ती मातशी लाव जाता तुमी पुसाय आं कातुरच्या पयलीं लाव जावपा नाका जाल्यार ओके उदीक घालता आनी तितून पेस्ट कोता तेगेलो ओके मागीर घेयल्या तेल घालता ही भाजी फोंड मारनाय दिसता म्हाका पूण हांव मारता मातशें टेस्टा ओके मारना जाल्यार पण उपासता पूण हांव मातशें फोंड मारता आनी आतां
ग्रीन चिली घालता तिखटाने लागा भाजून घेवपाक भाजून घेवपा आनी मीठ घालपा आतां कांदो बेगीना हें जावन येतलो सॉफ्ट जावन येतलो घालपाचें मसाला घालता आतां ओके वाटलो तितून उदीक घालून मिक्स करता ते मसाल्याचें उदीक घायला ओके आनी इल्लें उदीक घालता शिजपाक उदीक घायला ओके शिजपाक आनी आतां सुंगटां घालता त्या फोंडलांनी घालूं जाता तुमी सुंगटां ओके आनी मीठ लायलो आनी सुंगटांक मीठ धुलें आतां तितून घालता तापोवन दवरतलें शिजो मातशें मीठ बी तुमी मातशें बॉयल येयल्या उपरांत चोया मीठ कशें कितें तें तुमचें तापोवन दवरता ओके शिजपाक खतखत येयत जाता मातशें फिरयता मीठ ह्या टायमाचेर मीठ चोवपा आनी घालपाचें सारकें जालें शिजल्या उपरांत दाखयता ऑलमोस्ट जाली ती भाजी सुंगटां बी शिजली सुकी करूंक जाय जाल्यार सुकी करूं आतां आमची ग्रेवी करून दवरता ओके जेवपा बऱ्या पडटा ताका जेवपाक ग्रेवी दाखयता आतां काडून मागीर तेरे विथ प्रॉन्स भाजी रेडी आ बरी लागता ती तुमी घरा कोण ट्राय करा एक पाटी आनी हाया आनी चोया ओके आमगे स्पेशली न्हू घरा ह्या सिजनानू मेळटा ती मागीर मेळपा ना ती पावसानू मेळटा सो ही जी वेजिटेबल हावन चोवपा जाय तुमी भुरग्यां हाव दियाय आनी मागीर चोयाय कशी लागत ती ओके भाजी आनी शीत ओके जेयतात सुंगटां आनी न्हू ह्या ब्लॉगान बाबा ना बाबागे कांयच क्लिपिंग्स ना सो सॉरी कालच्या व्हिडिओचेर बाबाचे क्लिपिंग्स चोयले आसतले तुमी सो ह्या ब्लॉगाचेर बाबाचे कांय क्लिपिंग्स ना तेगे क्लिपिंग्स जालो ते गायली ऑलरेडी आनी कांय क्लिपिंग काडूं ना कित्याक पावसाची न्हू खंय वचो ना कांय ना सो तेगे क्लिपिंग्स सच कांय ना घालपाक पूण तेका दाखयता तुमकां हांव ओके हांव जाणां सगळीं तेका मिस कोताय म्हणून सो ते काडटो तेगे क्लिपिंग्स हाडटले तुमकां बेगीना ओके गायज हांव जेयलें हांवें जस्ट ती भाजी आनी शीत आनी पिकल घेयलें थोडें जालें म्हाका नुस्तें नाका हाऱ्या नाका कांय नाका इतू बरी लागोल ती भाजी म्हाका पयलींच सावन हांव नेयल्या ती रेसिपी कोत्ताली आमी पयलींच सावन हाटल्यान आमच्या शेतान जाता नाजाल्यार आमी बाजारांत ती हाडून कोत्ताली सो हे पाटी तुमी जाणू हे पाटी टायमू मेळना अशें रेसिपी शूट बी करपाक आतां खूब रेसिपीज आहाय तुमकां एक येतली रेसिपीज ओके सो तुमी ही घरा कोण ट्राय करा आनी म्हाका फीडबॅक दियाय कशी जाली ती ओके प्लीज ट्राय कराय आनी फीडबॅक दियाय इफ तुमकां बरी दिसली जाल्यार लायक करा शेअर करा जाता तितूलें आनी सबस्क्रायब कराय ओके मेळची नेक्स्ट व्लॉगान टील देन बाय गायज